तर काल एक नोटिफिकेशन आला ते बी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे की विदिन 500 मिटर्स जे ट्रक्स आहा ते एज्युकेशनाल पयस दवरचे म्हणून. आणि ह्या आता सर्क्युलर त्याच्या वयल्यान सध्या बोबाळ पडला सगळ्यांनी ओपोजिशन जावं यांनी. तुमचे तेजेर कितें क्लियरिटी आहा? पळय, एक म्हणल्यार आमचे पयलीं टॉबॅको फ्री झोन आशिल्लो 200 मिटराचेर. म्हणल्यार 200 मिटर स्कुला कडल्यान टॉबॅको परमिसिबल ना. कोणूय जर तंबाखू खाता किंवा सिगरेट बी ओडटा 200 मिटरा भितर ताका फायन घालपाची आशिल्ली. आतां हे सिमिलर इशू आनी ते फक्त गोंया पुरते मर्यादीत ना, हे फूल देशभर. गोंयान कितें आमकां इशू मेळ्ळा म्हणून आमी सर्क्युलर काडला अशांची गोश्ट ना. एक एनकॉड म्हणून एक बॉडी आसा, ताज्यो रेग्युलरली मिटींग जाता आनी तांच्या फायंडींग अशें आसा की ते थोडे ड्रग पेडलर्स भुरग्यांक यूज करून ड्रग पेडलिंग करता, डिलिव्हरी करता, ट्रान्सपोर्टेशन करता. त्या खातीर स्कुलाच्यान 500 मिटर इज ड्रग फ्री झोन. म्हणल्यार थंय ड्रग्स हें केलें जाल्यार इट वील बी ऑफेन्स. आनी हाजेर एक्शन स्कुलां घेवचें ना, ताजेर आमी क्लॅरिटी दिता. कित्याक खुबश्या स्कुलांच्यांनी म्हाका कॉल्स आयिल्ले की आमी कशें एनफोर्स करपाचें. तांचो रोल वील बी लिमिटेड टू नोटिफिकेशन. थंय बोर्ड बी मारचो पडटलो, जसो टॉबॅको फ्री झोन 200 मिटर आसा तसो 500 मिटर पर्यंत नो ड्रग झोन. आनी भुरग्यांक अवेरनेस क्रिएट करपाची जी आमी आनी आमचे पुलीस आनी सगळ्यो एजन्सीज ऑलरेडी अवेरनेस करता. नशा मुक्त भारत हे काम सोशल वेलफेअराच्यान चलता आनी आमचे एज्युकेशन डिपार्टमेंट आमी तांकां फूल कॉपरेट करता. आनी जर कितें सस्पिशियस एक्टिविटी तांकां जर दिसली जाल्यार तांणी ती पुलिसेक रिपोर्ट करची आनी ताचो रेकॉर्ड दवरचो. आनी आमी मागीर पुलिसां कडल्यान ताजेर एक्शन टेकन घेतले. सो एक्शन डेफिनेटली पुलिसूच घेतले. पूण खंयचेय इन्स्टिट्यूशन थंयच्यान 500 मिटराचेर ड्रग्स कोणाकूच घेवपाचो न्ही, इवन ते हाडपाचे ना. आनी हे देशभर जातले, फक्त गोंयान न्ही. बिकॉज दीस इज पॉयंटेड आउट बाय द एजन्सी वीच इज इम्प्लिमेंटींग दीस. आनी त्या खातीर पळय आमच्या सर्क्युलराची आमी पयली कॉपी मागपणान केल्या मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स, नार्कोटिक्स अँड नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्युरो. थंयच्यान आमकां इन्स्ट्रक्शन्स आयली. सो हे गोंयान कितें जाला म्हणून काडिल्लें ना. सध्या डिमार्केशन बीन आहा ते तुमच्यांनी स्टार्ट केलें, कित्याक डिमार्केशन करचें पडटलें पयलीं तुमच्या इस्कॉलाक. डिमार्केशन करचें पडटलें, रोखडें जावचें ना. ते डिमार्केशन करचें पडटलें, बोर्ड मारचो पडटलो, अवेरनेस चालू आसा डेफिनेटली. मात सर्क्युलर आतां परतो फाटीं हे करचें ना, घेवचें ना. आमी वयल्या कित्याक हेच्या पयलीं सुद्दां एक सर्क्युलर येयल्लो जो रिलिजन टायपार आसलो, मात मागीर तो फाटीं घेतलेलो हय जेन्ना ऑपोजिशनान बोबाळ केलो. सो आतां सुद्दां अशेंच जालां, ताका लागून हे कॉम्पिटंट ऑथॉरिटीचे अप्रुवल घेवन कोणाचे एजन्सीचे आमचे एक्शन टेकन म्हणून आमी हें केलां. क्लॅरिफिकेशन जाय जाल्यार आमी क्लॅरिफिकेशन दितले. आनी जर कॉम्पिटंट ऑथॉरिटीक दिसलें की विड्रॉ करपाची गरज आसा म्हणून दॅट वील बी टेकन. बट हो सेंटरांतल्यान येयला दिसता न्हू. त्या खातीर पळय सर्क्युलराची पयली कॉपी कोणाक माग केल्या आमी? सेंट्रल मिनिस्ट्रीक माग केला. सो देशभर सगळ्या इन्स्टिट्यूशनाक हो कायदो लागू जातलो, फक्त गोंया पुरतो लिमिटेड ना. तर आनीक म्हणजे अश्यो तुमकां कितें केसीस बीन गावल्या गोंयान इस्कॉलांनी ड्रग्स विकता जावं भुरग्यां कडेन बीन अशें कितें हें गावला? अजून पर्यंत गोंयान अशी एकूय केस आमकां रिपोर्ट जावना. आतां पुलिसेन बी अशी जाल्या जाल्यार हांव नको, पूण आमकां एज्युकेशन डिपार्टमेंटान अशी एकूय केस आमचे कडेन येवना. इतले वर्सां तरी आजून एकूय ना. फाटल्या 4 वर्सां तरी येवना. तुम्ही पळयतात GNH. माजी, आपको ना सरप्राइज देना था. इन्होंने अपना ट्रांसफर यहाँ करवा दिया है. हाँ माँ. और अब जाके मुझे भी एहसास हुआ कि जिंदगी की खुशी अपने घर में है. और माँ जी, जिस किचन में पंचामृता हो उस घर में खुशियों के अमृत की बारिश तो हमेशा होती रहती है. दादी, आज मैंने सुबह गार्डन का सारा काम पूरा कर दिया. मेरा बेटा. पंचामृता, भारत की पहचान, घर घर में पंचामृता.